टर्नआउट आता तुमचे कितें म्हणणें आसा? टर्नआउट आम्ही तसो धरलेलो वास्को मुरगांवान धरलेलो एक्चुअली आम्ही टोटल 75 to 80%. पण आता आयकून येयला की 44% ऑलरेडी आमच्या वास्कोन जाल्लेले आसा आनी बाकीच्या एरियान जशें मुरगांव जावं दाबोली जावं तेंच्यांनी 40+ मारलेले आहा. हेच्या वयल्यान कळटा की आमी 70 to 80% वोटींग जावपाक जाय आनी लोक सकाळीं जे भायर सरलेले ते मोस्टली यंगस्टर आसलेले आनी आतां थोड्यांचे कशें रांदपाचो बीन आसलो ते रांदून बीन जावन आतां लोक जेवण बीन थोडी आतां 2:30-3 भायर सरतली. हेच्या वयल्यान कळटा की तें मतदान बरें जावपाचें आनी लोकांक खबर आसा कितें जावपाक जाय आनी कितें करपाचें तें आपणाचें तेणें ऑलरेडी डिसायड केल्लेलें आहा. गिरीश बाब, जेन्ना आमी BJPचे उलयता, वास्कोचो आमदारूय आसा, यू आर व्हेरी क्लोज टू हिम. BJPची तुमी लीड पळयता काय कशें पळयता इलेक्शन आनी वॉट डू यू थिंक द प्रेडिक्शन वास्कोन BJPक लीड मेळटली, कितलें वोटींग जातलें ताजेर तुमी कशें पळयता? आतां इतिहास पळयत जाल्यार BJPक हांगा ह्या वास्कोन लीड मेळटा 3 ते 4 हजार. तेच्या वयर केन्ना लीड मेळूंक ना. पूण म्हाज्या हितूनसून ह्या टायमाचेर BJP 7 ते 10 हजार लीड घेवपाकूच जाय आनी आमी तशें लोकांच्या वांगडा आमी आसा आनी आमकां खबर आहा ही लीड आमकां मेळटलीच आनी हो एक इतिहास जातलो. गिरीश बाब, जेन्ना आमी इलेक्शन पळयता जायते लोक अजुनूय भायर सरूंक ना, सो तुमची एज अ चेअरपर्सन म्हणजे फर्स्ट सिटीजन ऑफ द सिटी, वॉट इज युअर मेसेज फॉर दोज पीपल? आमचे गोंयकार म्हणजे कशें तुका सांगलां गोंयकार म्हणजे मातशें सुशेगाद आहा काय न्ही. तेंचें कशें काम सकाळीं मातसो लेट उठलो ती हॉलिडे म्हणून चिंतता. त्यामुळे आमी तांकां सांगलेलें बाबा इलेक्शन आतां देशाचें इलेक्शन म्हणजे सकाळीं भायर चला. पूण सगळे हितूनसून भुरगे तुका सांगलें युवा जास्ती भायर सरल्या, न्यू वोटरूय भायर सरल्या आनी थोडे फॅमिली म्हणल्यार तेंचे मम्मी डॅडी बीन कोण आसा ते आतां रांदून बिनून ती भायर सरपाची. हांव ऑलरेडी म्हाज्या वॉर्डान भोंवलोलो आसा आनी हो म्हाजो वॉर्ड म्हणजे एक बाल किल्लो आहा BJPचो आनी एवरी टायम आमी ऑलरेडी हायेस्ट वोट दिताले आनी ह्या वर्सा आमी चिंतला एवरी टायम लास्ट ह्या इलेक्शनाक आमदाराच्या इलेक्शनाक आमकां 1600 पडलेले. ह्या फावटी आमी चिंतला 1800 ते 2000 आमकां ह्या वॉर्डान पडपाक जाय. वोटर टर्नआउट पळयत जाल्यार इन गोवा, साऊथ गोवा, कॉन्फिडंट दॅट BJP विल BJP win both the north and south, no doubt. साऊथ गोवा. Yeah, good. थँक्यू.